भलायकी खात्याच्या जोडपालवान वास्कोचे आमदार कार्लोस आल्मेदान बायणा रवींद्र भवनात कोरोनांतल्यान बरे जाल्ल्या खातीर फुकट भलायकी शिबीर आयोजीत केल्ले। ह्या शिबिराक वास्कोत बरो प्रतिसाद मेळ्ळो। आरडेक्स गो खातीर बायणाच्यान प्रसाद नाईक फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ आणि आमचे हांचे जे लोकल आमदार आसात कार्लोस त्यांच्या विद्युक्त सैमान हे कॅम्प चालू आसा। वी आर एक्सपेक्टिंग टू हॅव स्क्रीन एटलीस्ट 15 to 20 प्लाज्मा डोनर्स ऑफ द 100 कोविड सर्वायवर्स जेंका कोविड जावन गेला अशातले मी 15 ते 20 लोक सोदून काडटले आणि त्यांचे ब्लड सॅम्पल विल बी सेंडिंग टू GMC एंड फ्रॉम देम दे विल बी आस्क्ड एज एंड वेन दे आर नीडेड हियर। लोकांनी बरे प्रतिसाद दिल्लो आसा एंड आय हॅव कम हियर विथ माय टीम इंक्लूडिंग डॉक्टर विवेक आणि सिस्टर स्नेहा आणि डॉक्टर आकाश एंड फ्रॉम टुडे मॉर्निंग till evening we'll be doing this camp and we'll be sending these samples to GMC. As a health camp for who have recovered from COVID, person recovered from COVID. Health camp is allowed. हम वास्को लगा हम we want to know लोग कितना recover है, what is percentage of recovery. I plasma donation drive camp ना काय ना. We want to check the health of the people of Vasco. Cases Vasco कमी जाऊन ना cases high किती people have to be careful. आपल्याला केअर घेवपाक जाय. केसीस ना म्हणून आमी न्हिदतले आमी लायक विल बी लूज तशें ना. केसीस अजून हा बट केसीस हॅव टू बी कंट्रोल्ड. हेल्थ कॅम्प आमचे सध्या आमदार बाब कार्लोस आल्मेदा आणि हेल्थ डिपार्टमेंटान जोडपालवान घडोवन हाडिल्लो आणि खरेंच खूब म्हत्वाचो हेल्थ कॅम्प आसा. ह्या हितूंतल्यान एक लोकां भितर संदेश वतलो की प्लाज्मा आपले डोनेट करपा खातीर आणि वास्कोसूनच म्हाका दिसता खूब जाणां पणजे आसूं किंवा मडगांव आसूं हांगसरले कोवीड पॉझिटिव्ह आशिल्ले जे नॅगेटीव मागीर जाल्यात तेंच्यांनी आपले प्लाज्मा डोनेट केल्ले आसा. ताका लागून खुबशे लोक हे गोंयचे लोक आमचे रिकवर जाल्ले आसा आणि हांव खरेंच अशे कॅम्पांतल्यान बरी एक जागृताय घडटा आणि लोकांक एक बरो संदेश वतलो हेल्था विशीं.